फिलिपिन्स 4:19 इतले गरजेचे, कित्याक आयज आमकां तें सगळें जाय, हय की ना. ही 2 संडे आमी 3 संडे आमी तेच शिकताले, वाडटाले. कुडीच्यो गरज्यो आसा. लास्ट टायम आमी शिकले आत्मीक गरज्यो, ते कोणा कडेन दिवंक जाता. कुडीच्यो गरज्यो आहा ते एटलीस्ट आमी काम करून हाडून आमी घालूं येता. आत्मीक गरज्यो कशें मेळटले. देवा कडेन जाता आत्मीक, आनी कुडीचे गरजे परस आत्मीक गरज्यो गरजेचे न्हू. हॅलो, आत्मीक गरज्यो चड गरजेचे ओ कुडीचे गरज्यो सगळे चड गरजेचे. आत्मीक. आं 4 शेतां. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आमकां जाय सगळें देवा कडल्यान ओ कोणा कडल्यान चलता आमकां जाय, पूण जाय. कोणाची पोटां भरना म्हणून कांय ना. तो एका दिसाक कामाक गेलो जाल्यार तेजें पोट भरता. पूण थोड्या लोकांचें पोट भरून बसून जायते जाय. ह्या संवसाराचे गिरेस्तकाय मॅक्झिमम जाय. आयज आमी कंपिटिशन करता. आमची एक रेस चालू आहा. हांव गिरेस्तकाय तो गिरेस्तकाय म्हणलो. आमी आतांचे पळयता, फुडारचे पळयता, आनी फुडाराचे न्हय भुरग्यांचेय पळयता, आनी भुरग्यांचे न्हय नात्रा पत्रांचेय पळयता. पळयना. हॅलो, तुजे जाले भुरग्यांचे, भुरग्यांचे जाले फुडले. प्रेज गॉड. ही बरी खबर, पोवंकूच जाय. ना न्हू, देवाक जाय आमी पळयल्ले. पण चड आनी चड गरजेचें कितें आहा, जो कोण आत्म्याची गरज्यो, आत्म्याची जी गरज्यो आसा ती आत्म्याची गरजे फाटल्यान धांवत, तुजे कुडीचे कुडीचे गरज आहा पळय तितले तुजे फाटल्यान धांवंक शकता. तूं तेजे फाटल्यान धांवताय ओ तुजे फाटल्यान तांकां धांवडायताय, तुज्या हातीन आसा. येस न्हू. 6:33 कितें म्हणटा मॅथ्यू. तुज्या वस्तू जाय न्हय. ओके, तुका वस्तू जाय, रायट. जावं ते कुडयोचो आत्मीक. आत्मीक मेळत जाल्यार कुडीचे मेळकूच जाय, पण कुडीचे मेळत जाल्यार गॅरंटी ना आत्मीक वतले म्हणून. आमी सगळे रिलेटेड आसा. आमी पयलेच फावट जेन्ना शिकल्या आमी सगळे रिलेटेड आहा. खंय आत्मीक वाठारांत. वी आर ऑल रिलेटेड टू, बिकॉज वी आर नॉट ऑफ दीस किंगडम. उडासोर हो संवसार सोदां उरचो ना. हो टेम्पररी संवसार. ह्या टेम्पररी संवसारान आमी टेम्पररी कितें जोडचे जाग्यार आमी परमनंट जोडूंक सोदतात, आनी परमनंट आमी रावलेल्या भाशेन आमी ह्या संवसारा फाटल्यान धांवतात. परमनंट आमी रावंक शकना. परमनंट आमी रावना ह्या संवसारान. तोरी आसतना ह्या संवसाराची ग्रेसकाय आमी सारकी वाडोवन चोडूंक सोदता. ही संवसाराची ग्रेसकाय आमकां मोटिवेट करता. आमकां संवसाराची ग्रेसकाय जाय. देवाकूय जाय, देवाक नाका. हां, हे देवा संवसाराची ग्रेसकाय देवाक नाका आमकां मेवलेले. देवान तो दिला. जर देवान दिवंक ना जाल्यार ग्रेसकाय संवसाराची मेळपाची आमकां देवान तो दिला. पूण प्रॉब्लम तूं हें आहा अंडरस्टँडींग. वेर इज अंडरस्टँडींग. जितले आमचे कुडीच्यो गरज्यो आसा, जितले कुडीच्यो गरज्यो आमकां जाय जाल्यार देवा कडेन जाता तें सगळें दिवंक. पूण आमी जे आत्मीक वाठाराची जे ग्रोथ, आत्मीक वाठाराची जे कितें जाय, आत्मीक वाठाराच्यो गरज्यो जाय, त्यो गरज्यो जर पावले जाल्यार आमचे कूड हेल्दी आसतले, आमचे संवसारीक ग्रेसकाय जियेतले. कांयच उणें ना. केन्नाच उणें जायना पळय तशें. केन्नाच उणें. डेविडूच म्हणटा आय लॅक नथींग. हय की ना. येदोलो राजा म्हणटा आय लॅक नथींग. कांयच उणें ना म्हाज्या जिवितांत म्हणटा. कित्याक तुजे वांगडा बरो गोवळी आसा म्हणून न्हय. अ गूड शेपर्ड इज विथ यू. सो लॅक म्हणटा तें कांय आसूं जायना. जो तोकली हूंय तरी डुबा आहा की हें ना आनी तें ना. हें देवाचें न्हय, हें देवसाराचें. सो यू नीड अ स्पिरिच्युअल नीड. वाय द Satan has penetrated in you to talk to you. गरजेच्यो संवसारीक गरज्यो आहा पळय ताजेर फोकस दिवंक लायला. जेजूकूय लावंक ट्राय केलें देवसारान. कोणाचेर फोकस दिवंक लायलें? संवसाराचेर, कुडीचेर, जेवणाचेर. कुडीचे जेवणाचेर.
आयज सगळ्यांक कुडीचें जेवण उदक आनी वारो हे तिनी मेळल्यार जियेता अशें चिंत्ता आमी, होय की ना? पूण खरें म्हटल्यार देवाचें उतर ना थंय जिवीत ना. आमी जिवी आसून पासून मेल्ले भाशेनूच. एक आमी जिती मोडे खंय चलता पण मोड्या भाशेन. प्रेज गॉड. सो कुडीचें जेवण दिवन पासून तूं मेल्ले भाशेन आहा जाल्यार खंयचे गरजेचें चड? जेवण जे कुडीचें आसा हो अत्मीक जेवण जे देवा कडल्यान आसा. प्रेज गॉड. म्हणून फिलिपिन्स 4:19 हे म्हणिना तुजी नीड. वीच नीड? जशें आमकां कळटा कुडीचे गरजो आसा पळय तशेंच अत्मीक गरजो चडून चड गरजेचे. प्रेज गॉड. सो आयज सगळ्यांक एक्चुअली जाय. नीड म्हणटा पळय सगळ्यांक आसा. नीड म्हणटा पळय ते सगळ्यांकूच आसा. आनी ते नीड देवा कडेन दिवंक जाता आनी देवान दिल्लें आसा. खाली मेळपाक जाय तें आमकां. जेजून केल्लें आसा. आतां आमची घामाची गरज ना, क्वांटिटीची गरज ना, क्वॉलिटीची गरज आसा. जे आमी 8 वरां करूंक शकना 1 वरान करूंक जाता आमचे कडेन. वी कॅन हॅव अ गूड इनकम इन मेकिंग लेस इन्वेस्टमेंट म्हणटा पळय. आयज इन्वेस्टमेंट चड जाला, इनकम पळयता जाल्यार बारीक येता. झर बारीक झर खंय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो एक क्रिस्तांव म्हणटाय जाल्यार तुका खंयच्याच वस्तूची उणें आसूंक जायना. डेविडाक खंयच्याच वस्तूची उणें आसा म्हणून केन्नाच सांगना. साम 23 वाची जाल्यार तो स्ट्रेट सांगता आय लॅक नथींग. बट इफ यू आस्क आमकां जाय ती आजुनूय आसा लॅक. कितलेच वाठारांनी आमचें उणेंपण आसा. पयलें म्हणल्यार शांतीचें उणेंपण आसा. पयलें म्हणल्यार शांतीच ना. शांती ना आनी फुडल्यान कितें चिंतलें. बारीक कितें इकडे तिकडे जालें ती शांती गेली. बारीक शांती मातशी येयल्या ती पासून. प्रेज गॉड. हालेलुया. देवा कडल्यान कितेंय जाय जाल्यार पयलें शांती आसपाची चड गरज. शांती ना देवसा तुका दितलो. कितें दितलो? कशें तुजें वायट करपाचें पळय तें दितलो. प्रेज गॉड. सो बरोवन दवर माय गॉड शाल सप्लाय ऑल माय नीड्स. म्हाज्याच देवा कडेन सगळें घडटा जें कितें म्हाका अत्मीक ओ कुडीचें. कित्याक अत्मीक मेळो जाल्यार कुडीची पासून म्हणपाची गरज ना. कित्याक कुडीचें फॉलोअप जावंक जाय. कुडीक ऑटोमॅटीक फॉलोअप जावपाक जाय. पण आमी जर कुडीचें पळयत जाल्यार अत्मीक फॉलोअप जायना. सो इट्स अ रॉंग वे. आमी कुडीचें पळयता अत्मीक फॉलोअप कित्याक जायना काय पळयता आमी. आनी अत्मीक हितून कट ऑफ जाल्यार कुडीचें कितलेंय कर तुका तुजे वरती शांती आसची ना आनी आहा ते पासून वचपाक टायम लागचे ना. प्रेज गॉड. आनी तुवें आसाय जाल्यार पासून तें खावंक पासून सारकें जायना. आनी आसा म्हणून तूं तुवें आसा जाल्यार खाता जाल्यार पासून तें सगळें अशें खाताय जे तुजें स्लो स्वीट पॉयजन म्हणटा पळय तुजे भितर सरता आनी एक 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 हो टायम येता वायट वांदावणेन सांपडटाय तूं. प्रेज गॉड. आमीच नको. सगळें आसलें न्हू जाल्यार हें आसलें तरी तितून तरी तूं ताळण्यान पडटा तरी त्रासान पडटाय. म्हणून आसलेलोय त्रासान आसा आनी नासलेलोय त्रासान आसा. कित्याक आसा? बिकॉज ही इज नॉट कनेक्टेड टू द स्पिरिच्युअल किंगडम. ताका खबर ना, अंडरस्टँडिंग येवंक ना की अत्मीक गरज चड उंच कुडीची गरज परस. तुजे कडेन जर अत्मीक गरजो येता कुडीच्यो गरजो म्हणटा फॉलोकूच जाय. आनी क्लियरली 6:33 कितें म्हणटा हेजेर आमी परते आनी परते नियाळ करपाक जाय. इफ गॉड इज सेइंग आय शॅल सप्लाय ऑल युअर नीड्स. हांगा म्हणटा 6:33 आय विल एड ऑल नीड्स. हांगा म्हणिना खाली बॉडी नीड ऑर फिजिकल नीड ऑर वर्ल्डली नीड. ऑल नीड्स. तुजी ताकाच लागून दोज हू आर कनेक्टेड टू गॉड तेजे कडेन उणें कितें आहा? इफ गॉड इज फॉर यू हू कॅन बी अगेन्स्ट यू? आहा की ना? जो देव तुजे बरोबर आसा तुजे पासत आसा तुजो वायट कोण करूं शकता? गरीबसाण कशें हाडूंक जाता? गरीबसाण कशें जावंक जाता? शिराक कशें येवंक जाता?
अजूनही आमी क्रिस्तांवपण जियेता, पण थोड्यांनी कितें लिंबू केले, ओ पाणी केलें, ओ आनी कितें केलें, आनी हे दोरो बांदलो, हे शिवले, मिरची घातली, अजूनही भियेता कितें करता ब्रदर तें म्हाका, हांव नको, कितें जाता खबर ना. तें तुका लागता? केन्ना लागला? कित्याक तुका आत्मीक वाठारांनी क्रिस्तांव म्हणटाय पूण आत्मीक वाठारान कनेक्टेड नाय. आत्मीक वाठाराची गरजो तुका गरज खंय दिसोंक ना. म्हणून ते अजूनही क्रिस्तांवपण आसून पासून ते वस्तूक तूं भियेताय. तू जर आत्म्याक कनेक्टेड नाय, ते वस्तू तुका डेफिनेटली पावर, तेकाय पावर आसा न्ही, इवल पावर आसा, वायट करपाची पावर आसा, पण तुजे कडेन बरें करपाची पावर आसा. असले पावराक तुजे पांया पोंदाक धरपाक जाय. हे क्रिस्तांवाचे पयले रायट. पयले रायट कितें? हे सगळे जे करता पळय डिमॉनीक पावर, हे विच क्राफ्ट, हे सगळे आहा पळय, ते तुज्या पांयाक, हे क्रिस्तांवाच्या पांया पोंदाक आसपाक जाय. कित्याक ह्या संवसारान जसो देवाक सायबिणमाक यूज करचें पडलें की ना, हो मनशाक यूज करता की ना, तशेंच देवसारूय मनशाकूच यूज करतलो. तो आयज इवल पावर जनरेट करता जाल्यार तो कोण? आपूण करिना, मनशाकूच यूज करता. आमी मनशाक टार्गेट करता मागीर. तो ताजो गुलाम आहा, तो करतलो कितें? तूं कोणाचो गुलाम आहा? तुका चॉयस आहा? तू जर गुलाम आहा, तुका चॉयस ना, तेकाय चॉयस ना, तो करता म्हणून करता. कित्याक तो गुलामपणान आसा म्हणून. तू दवरेन क्रिस्तांव म्हणजे एक फ्रिडम, चॉयस तुजे कडेन. तुका फ्रिडम, तुका टोटल, तुका सेट फ्री आहे, तो डिलिवर्ड आहे तो. म्हणून फिलिपिन्स आमचे 4:18 म्हणटा, ल्यूक 4:18 म्हणटा, स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन यू. एक क्रिस्तांवाचेर कितें आसपाक जाय? देवाचो आत्मो तुजेर आसा. आनी एक क्रिस्तांवाक कितें केला? देवान तुजो अभिषेक केला. सो क्रिस्तांवाचो देवा कडल्यान अभिषेक जाल्लो आसा. कित्याक? गरिबांक ही बरी खबर दिवपाक. कित्याक? गरिबांक, गरीब कोण? जे अजुनूय नकळो असलो इवल पावर, असलें कितें जाता पळय, ते सगळे अशें करूंक बसले. ते इवल पावर तूं जर मातसो भियेलो, इवल पावर तुका अटॅक केलेंच केलें. ते ती इवल पावर केन्ना अटॅक करूंक शकता? जेन्ना तूं भियेताय, जेन्ना तुका आत्मीक गरजेचो तुजे कडेन ना, आत्मीक जे गरज्यो जाय तुजे कडेन ना, इवल भिरांत तूं येतलें, इवल पावरूय तुका अटॅक करतलो. कित्याक जाय ते आमकां इवल पावर? हे इवल पावर देवा कडल्यान येयना. कोणें कोंब्याक मारलो, कोणाचे कोंब्याचे रक्त काडलें आनी तेजे, अरे जेजून हांगा मनशाचें रक्त आनी पवित्र रक्त ऑलरेडी देवान केला. ते कोंब्याचें रक्त रगत तुका कितें करतलो? कोंब्याचें रक्त कितें जाता? जेन्ना आमचे जेजून मनशाचो पवित्र रगत ऑलरेडी दिल्लें आहा. हेजे कितें व्हडलें कितें पावर आसूंक शकता? देवान तें रगत दिवन पावर जनरेट केला संवसारांत. हे वीच क्राफ्ट पावर कितें जाता? कोंब्याचे आनी बोकड्याचे रगतान कांय जायना आतां. प्रेज द लॉर्ड. एक क्रिस्तांवाचें बळ, एक क्रिस्तांवाची शक्ती आमी आमच्या पांया पोंदाक धरचे जाग्याचेर ते आमच्या तकलेन आसता. कित्याक? लॅक ऑफ नॉलेज. लॅक ऑफ नॉलेज. आनी देवान दिल्ले नॉलेजीक सारकी आमी किंमत पासून दिवंक ना, रिस्पेक्ट पासून ना आमकां. तोंडान रिस्पेक्ट म्हणटा पूण कोरण्यान घालूंक ना, आमचें रिस्पेक्ट ना न्हू. कितें दिसता तें रियल दिसता, आनी देवान सांगलां तें आमकां कांयच रियल दिसना, अनरियल दिसता. अजुनूय आमच्या जिवितान येवंक ना, अनरियल दिसता. वायट कितें जाता पळय, वायट कितें चलता पळय, तें सगळें दिसती पडटा आनी तें सगळें रियल दिसता. प्रेज गॉड. जेजून स्वता मरण जिवो जावन गोवाकी दिता, तरी आसतना आमकां तें अनरियल दिसता. मातसो गो दिसता, वय, आनी मागीर परती सरता. वेर इज अंडरस्टँडींग? God is telling us, I shall supply all your needs. All your needs, all. Samarando, all. Angasari म्हणटा, all things will be added, all of you. सगळे वस्तू गरज्यो तुका सप्लाय म्हाजे कडल्यान येतले. Why supply from him? Because we are all connected to him. Every Christian is connected to him. That's why you're Christian. Otherwise you're not a Christian. कितलेय मिसा कर आनी कितले इगोर्जी वच, कितले देव धर्म कर आनी कितले रिट्रीटाक वच, तूं जर आत्मीक वाठारान जर कनेक्टेड नाय जाल्यार तुज्यो आत्मीक गरज्यो कश्यो येतल्यो? बरें जालें, जेजू आत्मीक वाठाराक कनेक्टेड आसलो, तेकाय चॅलेंज जालें, तूं देवाचो पुत्र रे, तेकाय चॅलेंज दिल्लें. जेजू म्हणटा म्हाकाय चॅलेंज येयल्या, तुका कितें म्हाका पयलीं येयल्या.
ते जेजूक चॅलेंज येयले, तूं देवाचो पूत रे, हय म्हणून ना तूं देवाचो पूत, जालें म्हणून सायलंटली तूं देवाचो पूत आहा जाल्यार कर मरे. अशें जायते जाण तुका येतले, देव देव करता, देव पोसतलो तुका. हालेलुया हालेलुया म्हणटा म्हणजे कितें? कामाक वचना जाल्यार पड भरतले, असले आमचे. म्हणजे आमी सगळे दुबावाचीच भाशा आमी उलयता. आमी आजून देवाक सजमोंक ना, खबर ना इटर्नल लायफ म्हणजे कितें तें. इटर्नल लायफ म्हणजे कितें तें आजुनूय आमकां खबर ना. इटर्नल लायफ इज नथिंग बट टू नो गॉड, अँड वी डोंट नो गॉड. अँड हाऊ वी कॅन गेट इटर्नल लायफ? इटर्नल लायफ इज नथिंग बट टू नो गॉड. इटर्नल लायफ म्हणजे मरतकूच न्हय. इटर्नल लायफ म्हणजे बिगिन्स नाव. जितली देवाची वळख जाता तितले तुका ते भासावणी दिला, ती भासावणी तुका जाता, तुका मेवता ती. प्रेज गॉड. टुडे आयज जे कितें आमी शिकता देवाची वळख घेवपाक, ताजे आतां पळय समज एक चीफ मिनिस्टराची वळख आसा, तुजी कामां कितें जाय जाल्यार धांवचो ना चीफ मिनिस्टरा कडेन, हॅलो. आनी चीफ मिनिस्टराची वळख ना जाल्यार कितें करतलो? लायनीन राव, जाता की ना, पावल्यार थंय मेवतलो, या मेवलोय रे पासून काम जातलें की ना तें खबर ना. सो कितले डिफरंट आहा. एक प्रायम पोजिशनार बसला, त्या मनशाची जर वळख आसा, खंयच्या गव्हर्मेंट पोस्टान जो बसलेलो आहा जे तुजे कामाचे रिलेटेड आहा, त्या मनशाची वळख आहा जाल्यार तुजी कामां जाता की जावची ना? हॅलो. सो इटर्नल लायफ देवान दिल्या म्हणजे कितें? देवाची वळखूच नासली तेजी वळख आमकां दिल्या. आणि देवाची वळख आहा जाल्यार देव सा तुजें कितें करतलो? यू आर टोटली सेफ and fully flooded provider. म्हणजे कितें? कांयच उणें ना, घसघसीत कशें आमकां जोर फुटला आमच्या लायफान. जेजू उरव्यान घसघसीत जोरूच न्हय, सारकें फावंटन बी फुटला आमचे. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो बारीक बारीक पावर आमकां हालोवंक जाता. सो देवाचो येदोळो पावर तांकां हालोवंक जावचें ना. आमचे वायट परिस्थिती हालोवंक जावचें ना. आमचे जे कितें लायफान घडटा ते सगळें देवाक पयस उडोवंक जायना. प्रॉब्लेम कितें आहा? आमी नको, आमी आजून अंडरस्टँड जायना. रिट्रीटाक वयता पूण अंडरस्टँड जायना. अंडरस्टँड जाता आमी सोदमता पूण आमी तरी अंडरस्टँड जायना. अंडरस्टँड जावप म्हटल्यार कितें? हाव डू अंडरस्टँड? मनीस हो अंडरस्टँड जाला जाल्यार कशें गमतलें? Give me the right accurate answer, no? You are close to it. Understanding. आता पळय आयज आमी आयकल्या, आतां म्हाका आतां अंडरस्टँड जालें आं आयज. म्हणजे कितें? अंडरस्टँडींग म्हणजे कितें? जेन्ना तुवें आयकलां, हें उतर जें आयकलां तें तुज्या वेव्हारान घालतलो. बिहेवियर इज डिफरंट, एक्शन इज डिफरंट. Behavior is very much related but not accurate. That's what I told, no? You are right but not accurate. So see, here and here मातशें हांगा थिंगा एरर जाता आनी आमी डिफरंट डायवर्शन जाता आमच्या लायफाचो. आनी मागीर कित्याक मेवना? म्हाजो बिहेवियर सारको आहलो, म्हाजें हें सारकें आहलें तेजें, पूण इट इज एक्शन. तुजी करणी, बिहेवियर आनी करणी डिफरंट आसा. तुजी स्ट्रेट अवे उतर सांगता ती त्या प्रमाणे करणी आसा. बिहेवियर आसूं येता पूण करणी ना. येस नो? सो तुजी जर बिहेवियर देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा जाल्यार करणी आसपाक जाय. सो आयज जर करणी ना, तुवें आख्खी सेशन पिड्ड्यार केलें, आख्खो संडे पिड्ड्यार केलें. आयज जर आमी संडे फायदो करपाक जाय जाल्यार जें कितें मी आयकता तर करण्यान घालीत न्हू, जायना म्हणटा तें कांय ना. हें म्हाजी उतरां न्हू, देवान सांगलां. सायबीण मायक पळय, देवाचें उतर देवान दिलें आपल्या आजगोडव्याक धाडून, होय की ना?
पळय देवाक कितें करपाक जाय, खाली उतर दितात तुका आनी देव कांय दिवचो ना. आयज तुका कितेंय जाय पयलें म्हटल्यार उतर दितलो. सायबीण मागीर कितें मेळलें, सोमते भुरगे मेवले उतर मेवलें. सो एवरीथींग वर्क्स विथ द वर्ड. उगडास धरया, तुका तुका कितें जाय तें मेवचें ना, तुका दितलो उतर. सो सायबीण मायक उतर दिलें आनी उतरूय मानून घेतलें. हें उतर जें ताका दिलें ताका सजमणी मेवली म्हणून कशें कळ्ळें. जें उतर ताका देवान आंजबडयो धाडून दिलें ताका, जाल्यार हें ताका मेवलें म्हणून सायबीण मायक ताका सजमलें म्हणून कशें गमलता. दॅट इज वर्बल. वॉट इज एक्शन. आतां पळय एक्शन म्हणजे कितें, हे वर्बली उलयलें. ओय देवा हांव तुजें जावं न्ही म्हाजें सवय दोनया तुजे उतरा प्रमाणे, होय की ना. सायबीण म्हटलें की ना, आमी म्हणटात दरेक क्रिस्तांवां तो घरा म्हणून ना म्हणून, पूण आतां आमी इगर्जेन वयता जें मिसाची भेट घेता सगळीं जाणां म्हणटा की ना. हॅलो, ऑल कन्फेसीस नो, बट हीज लायफ or her life is still miserable. एक पोरकी जातीचं लायफ बरें आहा पूण एक क्रिस्तांवाची लायफ तितली बरी ना. तो उणेपणान आहा पण संवसारी मनशा कडेन भरपूर आहा. Why there is so much partiality? When God is saying His faith people should be more exalted than the normal people, than the other people. Praise God. Hallelujah. मागीर गमन येता, अरे आमचो इथे तेंचं मागीर न्यूट्रल जाता, सगळ्यांक कांय ना. हालेलुया. पयलीं धांवन येता जेजू बरो आहा म्हणून, आई माई ना जाल्यार कांय ना, सेम दिसता सगळें. येस ऑर नो. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जर आमी तोंडान उलयता, सायबीणान म्हटलें जावं न्ही म्हाजे सवय, आनी गेली आनी आपल्याक जाय तितली केली, कितें जाता. सी इफ आतां पळय देवान तुका उतर दिला की तूं गोरबेस जातलें. आतां देवान दिला उतर, पण तुका तें मेवचें ना, तुका तें बेश्टेच मॅनिफेस्टेशन जावचें ना. उतर दिला पण ताजें मॅनिफेस्टेशन जावपाक जाय की ना. आतां तुका आमकां कितें सायबीण मागीर एकूच उतर दिलें. आमकां कितलीं उतरां दिल्लीं, कितली प्रॉमीस. उतर म्हणजे प्रॉमीस. उतर म्हणजे देवाचें उतर म्हणजे एक प्रॉमीस. आमची उतरां आमी उलयल्या ती प्रॉमीस न्ही. एक्चुअली प्रॉमीस आसपाक जाय आमची उतरां. एकदां आमी एक उतर उलयलें तेजे आड आमी उलोवंक जायना. क्रिस्तांव मनशाक सोंपो ना तोच क्रिस्तांव जो आपल्या उतराचेर आड वचना. सांगा कितले जाणां क्रिस्तांवां म्हाका. जेन्ना तूं आपल्या उतराचेर केन्नाच आड वचोंक ना, समजपाचें तूं सारको क्रिस्तांव. आसूं तुजें कितले चूक जाले जायत, कितले रॉंग जाले, पण जेन्नाच्यान तुवें आयकलें देवाचें उतर आनी तें उतर क्रिस्तान कितें केलें, एक तरी उतर तेजें आड काम केलें, ताजे उतराचें एक तरी काम आड केलें नाल्यार बायबल वाचा आरते परते. तुका खंयचोच मेळचें ना की जेजून उलयलें एक आनी आपल्या उतराचेर आड काम केलें म्हणून. प्रेज गॉड. तो खरो क्रिस्त. आमी तोच क्रिस्ताचो पाटलाव केला जाल्यार आमी क्रिस्त जाला जाल्यार आमी क्रिस्त हांव म्हणटा जाल्यार क्रिस्त हांव म्हणटा जाल्यार ताचे भाशेन आमी एकूय उतर आमी तोंडांतलें उलयल्लें तेजे आड वचोंक जायना. प्रेज गॉड. तेन्ना सारको क्रिस्तांव ना. क्रिस्त हांव म्हणटाय आनी क्रिस्तांवाचो स्वभाव सेपरेट आनी तुजो स्वभाव सेपरेट आहा. कित्याक तुजे उतराय आतां एक उलयताय मागीर एक उलयताय. आतां जेजूचे गायांनी हांव बरो जालो म्हणटाय आनी मागीर वचून चिंतन भरताय कसो जातलो काय. हॅलो. आतां जेजूचे गायन हांव बरो जालो म्हणटाय आनी मातशें वखदान चिंतताय आजून जावं ना. प्रेज गॉड. आजून जावं ना म्हणटलें. बायबलान पळय जाल्यार आमी पळयता की कितलीं वर्सां जावं देवान जें सांगलां पळय करून दाखयलां. येस ऑर नो. दीस लागोनी, म्हयने लागोनी, वर्सां लागोनी, पण देवान जें सांगलां अप्रोप्रिएट टायम. देव सदांच म्हणटा म्हाजो टायम आनी तुजो टायम सेम ना.
बरो टायम तो देवाक खबर आहा, त्या बऱ्या टायमाचेर देव करतलो. आमकां कितें आमच्या टायमार जाय, आमच्या टायमार जायना देव बरो ना. हॅलो, आमच्या टायमार जर जायना जाल्यार देव बरो ना. देव आमचे मागणे आयकूंक ना म्हणटा. देवानूच दिला प्रॉमिस, आय शॅल प्रोवाइड ऑल युअर नीड्स. तो जर सांगला आणि ही डज नॉट प्रोवाइड, दॅट मीन्स इज गोईंग अगेन्स्ट हिज ओन वर्ड न्हू. हॅलो, त्याने सांगला आणि तोच आमकां प्रोविजन दिना म्हणजे तो फोटींग देव. कितल्यांक दिसता देव फोटींग? हात वयर काडा, देव कितलो फोटींग? एकलो काडिना म्हणजे देव बरो. प्रेज गॉड. सो पयली हॅबीट आमचें कितें आसपाक जाय? पयली हॅबीट, देवान सांगलें उतरा प्रमाणे आमी उलयता आनी तूं आड उलोवंक वचत नाका. डिले जावनी ताकाच लागून हें जावंक शकता म्हणून आमकां तो पयत वचण्याचें फॉल्ट दिला. कसलो फॉल्ट तो? समज डिले जाता, मॅनिफेस्टेशन जायना, दिश्टी पडना, ती पूण म्हणिताय, कोण्यान घातलाय, बिहेवियरान घातलाय, सगळें केलाय, पण तें दिश्टीच पडना. आनी आमकां अशें जायत म्हणून देवान आदी फुडें दिला. कितें तें दिवंक ना, पयत वचण्याचो फॉल्ट तें फॉल्ट. पेशन्स म्हणटा ते आमकां एक पवित्र आत्म्याचे फॉल्ट आहे आनी ते आमकां दिला, आमकां कल्टिवेट कर म्हणटा. आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमकां तो पेशन्स म्हणटा ते फळ डेव्हलप जाता, फळ तयार जाता. जायते वस्तू आहा आतांच्या आतां जायना. जेजून त्या झाडाक सांगलें, देव न्हू तो, देव न्हू, ते अंजिराच्या झाडाक सांगला थंय तो बरो आसा, देव न्हू तो. आख्खी रात भर तो जावना, सकाळी पळयतार जाला, देव न्हू तो. तेन्ना सांगलेलो तेन्नाच कित्याक जावना तो? देर आर सर्टन टायम. आमी जायते फावटी आमी म्हणटात गरीब सणाक शिलाप घालतात, गरीब सणाक आमी हे उलयतात, पण जायत आजून गरीब घट धरून आहा तुका. देवान सांगला त्या प्रमाणे जर करीत तेका त्याच मनशाक म्हणटा ही हॅज अंडरस्टूड. उतरा प्रमाणे कोण चलता समजपाचें की ही हॅज अंडरस्टूड the promised land. What is promised land? Is to know God. If you know God, you will do the same what God says. If you don't know Him, you will do what you want. जो देवाची तुका ओळख ना, तुका जाय ते करतलो. तुका जो ताजी ओळख आहा, तू तेणे सांगला पण तेच करतलो. प्रेज गॉड. म्हणून आयज ताजी ओळख जाय आमकां. इटर्नल लाईफ जे आमकां गिफ्ट, आमकां एक प्रॉमिस लँड. इटर्नल लाईफ म्हणजे प्रॉमिस लँड. ते बासावणीचो जागो म्हणजे कितें? इटर्नल लाईफ इज टू नो हिम. If I know Him, I will do according to Him. If I don't know Him, I will do what I want. And Satan तितलेच जाय, देवासार तितलेच जाय, तुका जाय ते कर रे, पण देवाक जाय ते करू नका. देवसाराक जाय आमी मनशाक देव केल्ले, मनशाक देव करता, पण देव म्हणटा माझ्या फुडल्यान कोणाकूच देव ना. ओके, मनशाक कोण ना, ते मुर्तीक कर म्हणटा, ते झाडां पेडाक जानवराक एका तेका सगळे क्रिएशनाक देव कर म्हणटा. कोण म्हणटा? देवसार म्हणटा. क्रिएशनाक देव कर म्हणटा. क्रिएटर तो जो केला पण तेका सायडी उडयल्या आनी क्रिएशनाक देव करून उडयल्या आमच्यानी. Is a creation God or creator? Creator is a God. ओळख ना म्हणून आम्ही बोलते देव करून त्याची ओळख घेऊंक सोदता. ताजी ओळख केन्नाच आमकां गावचे ना. तो फातर ते मुर्ती आपणाक उखलूंक जायना, तुका कितें उखलतलो? God is not an standing God. God is an active God. Is a living God. We are worshipping living God, not dead God. ती वस्तू तुझ्या खातीर केला आनी तेका तूं देव करताय. तुका उजार करून ती वस्तू केला आनी तेका देव केलाय. एकामेकाक मोग करूंक सांगले आतां आमकां जेजून मोग करून दाखयला. अशें न्हय सांगल्या उतरांनी, एक्शन. लव हॅज टू
टेक प्लेस इन युअर ॲक्शन. तुझ्या व्यवहारान, दर एक कामाच्या व्यवहारान मोग म्हणटा तो दिसती पडपाक जाय. मोग हा थंय दॅट यू नो गॉड. इफ यू डोंट लव, यू डोंट नो गॉड. बिकॉज नादर नेम फॉर गॉड इज लव. सांगा म्हाका कितल्या जाणांक मोग हा? मातशें कोणें वायट उलयल्या तुजे पासत, तुजें कितें केलां जायत, कितें जाता पळय भितरल्यान मागीर. हॅलो, कोणें तरी तुजे आड उलयल्यारच पुरो, भितरल्यान कितें जाता? आहा शांती आहा की वयता? चार लोकां फुडल्यान तुजी इन्सल्ट केलें, कितें जाता? कितें रॉबर्ट तूं असलो आनी ती तसलो रे, तूं भामटो रे, तूं ये रे. कोणें म्हटलें रॉबर्टाक कितें दिसतलें? हां म्हणटलो हो आनी पाड लोकां फुडल्यान सांगूं जाय. सांग रे म्हाका हांव सेपरेट तरी लोकां फुडल्यान सांगूं जाय. तोंड पळोवपाक वचून जावचें ना नेक्स्ट टायम. येसो नो त्या मनशाचें. प्रेज गॉड. सो अशें जर जेन्ना आमी कोणीय म्हणटा आनी त्या टायमार तुजे कडेन जर मोग आसा त्याच मनशाचो समजपाचें यू नो गॉड. आय एम शोईंग सिग्निफिकंट. म्हणजे कशें कळोन येता की आय नो गॉड ऑर आय डोंट नो गॉड. इटर्नल लायफ नो, एंड दॅट इज रायट नाव. इट्स नॉट आफ्टर दॅट. इटर्नल लायफ इज टू ओनली नो गॉड. दॅट्स इट. दॅट्स इट. टुडे वी आर स्ट्रगलिंग ओनली टू सी दॅट वी नो गॉड. Because if you know God, your provision is from God. If you don't know God, no provision from God. Even though provision is done. Praise God. Hallelujah. Praise God. सो देवाची ओळख जाय म्हणून आमी शिकता. ओ आमकां पवित्र आत्मो शिकयता. पवित्र आत्मो कितें करता? देवा कडेन ओळख करून दिता. पवित्र आत्मो आदार. पवित्र आत्मो ना जाल्यार देवाची आमकां केन्नाच ओळख जावची ना. इट इज इम्पॉसिबल. अरे देव सारा कळोंक ना. जेजू येवन कितें करता देव सारा कळोंक ना. देव सारा कळ्ळें की जेजू मरो जालो म्हाजें राज्य नाश जातलो. तो केन्ना जेजू मारचो नासलो. तेकाच गमोंक ना. इवन बायबलाचेर बायबल ओल्ड टेस्टमेंट देवान सांगला की अशें अशें जातलें. नाल्यार आयजायान 53:3-4 ऑलरेडी म्हटला की ना. आयजायान केन्ना प्रवादीन 800-900 वर्सां पयले ऑलरेडी प्रोफेसाय केल्लें हा. ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें हा कितें जावपाचें हा पळय तें. गॉड ऑलवेज स्पीक फर्स्ट एंड डज लेटर. आयजूय आमकां उलोवपाचें आनी मागीर तशेंच करून घालपाचें. देव उलयता तें सदांच करून काडला. वाटेर कांयच सोडूंक ना. सांगला एक आनी केला वलतेत अशें ना. जें कितें सांगलां तेंच केलां. आयज हांवें कितें म्हणटा 53:3-4 कितें म्हणटा? आदी फुडेंच सांगलां. आमकां आदी फुडेंच सांगलां तूं कोण. तुजी प्रोविजन देवा कडेन आहा जाल्यार तुका कांयच उणें जायना. बट तशें जावंक जाय. आमची आयडेंटिटी आमकां आमीच नको. आमची आयडेंटिटी आमकां वळखूंक दिला. आयज आमी कोण तें वचून आमी नको. आवय बापायच्या कितें शिकयता तेंच आमी जाणा. आवय बापायन चर्चीन वच म्हटल्यार मिसाक वच म्हटल्यार आमी वचून येतात. पण ताजो मोल नको, ताजो व्हॅल्यू नको, ताजें इम्पॉर्टन्सूच खबर ना आमकां. Why? Because Holy Spirit within you is just तेका न्हिदयला आनी तूं एक्टिव आहाय. तूं जागो आहाय आनी तेका न्हिदयला. What is in advance about Jesus? Yeah. कोणी ताचे मोठे गोश्ट आमचेच ताणें भोगल्यो दुखी आमच्योच. कोणाच्यो? आयजाया ओ प्रॉफेट केन्ना? जेजू उपरांत ओ जेजूचे पयलेच सांगलेलें.
एक कस दोग मरणाची सगळी स्टोरी कशें जातले, ताजे हाडां कितले मोडटले, ताजे बॉडी कशें टॉर्चर करतले, कसले ताजे क्राउन घालतले, हे आदी फुडें डिस्क्रायब केल्लें. स्टोरी आसतना देव सराक कळोंकूच ना. अरे फुडल्यान तुका आतां पळय एक बायबल दवरला आनी जायते बरोबर दुसरें पुस्तक दवरला आमी, आनी ह्याय पुस्तकां बाकीचे सगळे पुस्तकां बरोबर मेजता आमी. देव सराक हे पुस्तकान बरयल्या, देव सराक खबर आसूंक जाय की ना? वाय ही डज नॉट नो वॉट गॉड स्पोक? Just because he don't have a Holy Spirit, he could not be serious with what is written. He was not serious what it is written. जे कितें बरयल्लें आहा पळय ते सिरियस घेवंक ना तेणें. कितें रे वेस्ट बरयल्लें आसलें. सायन्सूय तशेंच म्हणटा, जॉग्राफी तशें म्हणटा, हिस्ट्री तशें म्हणटा, जे सगळें इन सायन्स हिस्ट्री जॉग्राफी जे कितें हांगा उलयलां तें जावंकूच जाय. Praise God. Hallelujah. So देवान आदी फुडें बरयला. God cannot do without speaking. God cannot create anything without word. Medium is always word. म्हणून हांगा सांगता जॉन 1:3 सांगता जे कितें केलां पळय तें सगळें हे उतरां उद्देशीं जालां. God cannot do anything without word. आणि आम्ही देवाची रूपाची, आम्ही देवाच्या रोचणार, देवाच्या भाशेन आमकां रुचला. कशें गमता आमकां देवान आपल्या सारको रुचला म्हणून? But okay, he said, how do you more accurately know about it? He said one thing. How do you know? कशें आमकां गमतलें आमी देवाचे रोचणारा म्हणून, आमीच देवा भाशेन म्हणून? देवान सांगलें म्हाजी रुपाची म्हणून. बरें आहा, आनीक एक्युरेट, आनीक हेची कितें बरें कशें गमतलें? कमान, हिची झाडां दिसता सगळीं, झाडां बिडां दिसता दोंगराचेर, तुका दिसता झाडां ही जाल्लीं? आं, जमीन देवान रचली म्हणून झाडां जाली तशीच? Huh? Hello, come on, talk to me. I'm asking. Okay. ह्यो संसार पयलो कसो आसलो? उदकान बुडोन आसलो की असोच आसलो? उदकान बुडोन आसलें. हे सगळें हे मळब सगळें एक जाल्लें आनी उदीकूच उदीक आसलें. आनी उदका वयर काळोखूय आसलो, वय की ना? उदका वयर काळोख आसलें की ना? हय. आतां उदकान भरलेलें हें सगळें, जमीन म्हणल्यार खबर ना. आतां जमीन हाडूंक जाय जाल्यार कितें केलें देवान? उतर उलयलें. कोणाक उलयलें जमीन जाय जाल्यार? कोणाक उलयलें? तेणें डायरेक्ट उदकाक सांगलें चल रे तूं सायडीक चल, आनी जमनीक सांगलें यो तूं वयर. पळय आं, म्हाका सा स्क्रिप्चर वाचल्यार बरें दिसता न्हू? आं, जेनेसीस 1 म्हाका सा हांव सांगी जालें म्हणून हो आनी कितें उलयता म्हणून ना तें कळना. आमी ताजी रुपाची कशी ती आमकां खबर ना न्हय. आयज आमी जायते आमी चल्ला आमचे, आमकां जायतेच करता आमी, आनी उतराचो व्हॅल्यूच खबर ना. उतर कितें करूंक शकता तेच आमकां खबर ना. पण आमकां जाय पळय ते उलयल्यात आनी आमीच नकळो देवाची रुपाची काय म्हणून. इतले जाणा जावन पासून आमी नकळो कशें बिहेव करतात. म्हणून हे आमकां कितलेच रिन्यू करचें पडटा. आमकां मायंड सेम थिंग ओवर एंड ओवर आमकां रिन्यू करचें पडटा. कित्याक आजुनूय आमी अंडरस्टँड जावंक ना. अंडरस्टँड जाल्ले जाल्यार खंय आहा तुमची फळां? फळां दिसती पडोंक जाय. फळां दिसती पडना, नॉट अंडरस्टूड. At least show the fruit. Manifestation मागीर पळोवया. Praise God. अरे बापरे, आमी मरोंक ना कोण? आहा आमी अजूनही चान्स आहा. अलर्ट. जशें तुका गमलें म्हाका हो मारतलो म्हणून,
गॉमले न्हू, you will never get connected to God. Then why does the word of God says about Corinthians, don't you know that you are the body of Christ? Destroy your body, he says. Why does he say? If you destroy my body, I will destroy your body after that football. कोण म्हणता I will destroy your body? Don't you want Corinthians? What? Read. If you destroy my body, I will destroy your body, because this body belongs to him only. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि 1 Corinthians 3:16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे सगळे काम करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना. जो कोणी देवाच्या मंदिराचे विसर्जन करीत तो देव तांचो नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तुमीच हें मंदिर. तुम्हीच हे मंदिर. जो नाश करता म्हणटा तो आपूण. Even in Galatians it is written that clearly it is written, see, the word of God, it is alive and active, sharper. Nothing is wrong, it is written. Word is word. See, whether God destroys or not destroyed, you are already been destroyed. Judas किताब केलो, जुदासा किताब काट केला केलो, हेवेनंतलो. कोणें कट केलो? तेणे आपण केलो न्हू. He- तुवें मानून घेवंक ना न्हू. That is what he could not forgive himself. He said against the word of God, no. He could not forgive himself. Like he said, but he heard the voice of the stranger. Oh. He didn't hear the word. The same way we do. If we are not alert to hear the voice of the Lord and we are only hearing the voice That of is- the that- stranger, then we have a See, that is- very might go in the thing. That is why I'm telling you, word of God is not a bad news. It's a good news. So when we hear about like fear, कि हांव देव म्हाका हो करनाल्या जाल्यार हांव म्हाका मारतलो. See, if you have this mind that if God kills me, better I hear. Forgive. No. You- What is brother is saying, I understood what he's saying. आम्ही देवाचे उतर ऐकत आपण जे आम्ही देवाचे उतर विनाती घेऊन विनाती ना. आता हे उतराचं म्हणजे आम्ही anyone destroys God's temple, God will destroy you. आम्ही जे उतर विनाती घेतली There is many other quotation. I know Bible scriptures also. No, Bible. Cannot depend upon these. See, I'll add to you this also. Bible says this: if Bible says also this, that people, when you take my name, people can destroy you, but they can destroy also your body. But I can destroy not only your body, your soul also. Paul also. Listen. So this destroying does not mean that God wants to put fear and calling him. No. Even Bible also says, fear of the Lord is the beginning of the wisdom. But that does not mean that this is the fear where God wants, out of fear you come to the Lord. No. See, this woman was caught. Who? Yeah. For what? Yeah. Oh. तिका तो काय कंडेम कोण कोण Oh. किती सांगता तिका तो सगळे गेले मी पापा कोणी बोलू ना तर तिका पापा मार म्हणता तो सगळे गेले सगळ्यांनी पापा केला Oh. जेसू तिका किती म्हणता मागीर तू आम्ही पापा करू But विधान घालू ना. So that is, see, सी today if you preach about God will kill you, no, God has said, result सांगला तुका, result सांगला. नाजाल्यार देवसार म्हणटलो देव तुका मारतलो, देव तुका मारतो. आयज देवसार जिखला कित्याक? आमची परिस्थिती कित्याक? तो म्हणटलो तुका देव मारतलो तसो खंय जाल्यार. हे झालं आता हे उतर हांवें केन्ना आयकोंक ना. फर्स्ट टायम क्रिस्टनीन सांगल्यार आयकलें. आता हे उतर तूं म्हाका देवाची जाणवाय ना. देवाचे आयुश्य दिसून देवाचे उतर आयकोंक ना. तर हे उतर म्हाका काजून कित्याक घातली? Yes, definitely. उतराचे तर हांव कुडीची राखोण करिना आनी म्हाका देव मारतलो. सो हांव हे कित्याक घेतली? देवाची जाणवाय ना जाल्यार देवाची उतराची जाणवाय ना जाल्यार if you don't forgive your brother or sister, I will not forgive you म्हणटा तो. The God is love. So that is what. ताकाच लागून, see, if I'm only telling, if the moment when you say God will destroy you, God will kill me, in this context you want to come to the Lord, no, you will never. I challenge you, nobody can come.
I challenge this. No, we have to talk about God's love. No. God's love means there are, when you talk, see, even don't talk about this. Any person catch. परके जातीचो तेका दिसार तेका बायबल खबर ना तेका दिसार तूं सारकें कोन्ना देव कितें करतलो रे तो म्हणटलो देव मारतलो म्हाका. This everybody knows. आमी धाकटेसून Someday, God's Bible, yes, it's not just So that is why, what is good news and what is grace, you don't know. Grace means God is not going to kill you. Grace means God wants to keep you. But when you're humble, only you will be. So humbleness comes when you know Him. Means when you know God, word, when you understand word, you know Him. When you don't understand the word, how you will know Him? how humbleness. Is He a killer or is He a life giver? Why there is grace then if He wants to kill? No, this is not His intention. See, killing is not intention. Huh? Hallelujah. So anyone, any classes, anywhere to go it and they saw that Deo martolo, Deo sokortolo, that person, those people will never be saved. I want to say this. See, why we are saying Say something that is right for you. no, you said correct. You said it is a good thing to highlight also to give us understanding. Highlight brother. If we are only controlled by the flesh and not by the spirit, we are going to perish. So Right? no. You are not confused. You are come on. I'm telling you. Brother, no. See, if you are not controlled, Jesus was controlled by the Spirit of God. But he was not having fear with the Father because he might destroy it. That's what I'm trying to tell you. There are instructions in the Bible. एकूच instructed Bible चाललो ना. अंतिम आमी वाचूंक जाय ते. ना तुका समजना हांव कितें म्हणून सोदतात म्हाका you are not understanding. No. She wants to say her understandings to give is that people should know that God can destroy you. Because it is written, if you don't take care of my temple, I will destroy you. This is what coming from God. Yes or no? See now, I'm saying I'm a Catholic. Okay, I'm saying I'm a Catholic. Or I'm a Christian. I'm a Christian. तरी उलयता. आणि हांव जाणा देव मोग म्हणून देव कितें म्हणटा तूं तुज्या भावाक बक्षिना जाल्यार हांव तुका बक्षिचो ना सो हांव घरा कडेन वयता हांव म्हाज्या भावाक म्हाका बक्षूंक जायना जाल्यार हांव कितें करता देवाच्या उपरा प्रमाणे जेता No, of course, definitely. म्हाकाय बरो जाणा जावपाक कांय जाणा जावं जाय हांवूय एक दोन दीन ते नाश करतले ते म्हाका लागना हांवूय एक देवाची कूड देवाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता. Takat lagon, for the same reason, see, we want this person to be understood or converted. How this person understand or will convert of his or thinking? कित्याक एक तर तेका देव कितें म्हणटा बक्षिनाय हांव तुका बक्षिचो ना. Yes or no? आतां तेका बक्षिताय म्हाका बक्षण म्हाज्या बक्षण तुका आसा. Yes or no? आतां त्या मनशाक तुका दिसता कितें आतां देवान आपूण तुका बक्षिना म्हणून तो देवा लागीं येतलो. नो, दॅट इज वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू. ती जेन्ना तूं हांव आतां सिस्टरीक तूं म्हाका बक्षुपाक जाय म्हाका तूं भिनाता देव म्हाका बक्षुपाक जाय म्हणून हांव तेका बक्षुपाक That is what you. My life changed only with one word, 1 John 3:16. God so loved the world. So why we are talking about God killing and God destroying? The instructions. When you know this, see, those two things Yes, I God also know. two things cannot stay in you. My books are going to tell me what I'm doing. No. But this, what I was. Stop it. I'm Praise sorry. God. I'm sorry. No. We are learning. See, no. We are learning. Yeah. So I just want to tell something. No, I'm not arguing. And gain the soul also. So I'm the one. See, I'm the one. yeah. I don't want to go म्हाका डाउट आनी घारावच पडना. ना, तेकाच लागून. एकूच सोचणीक सिस्टरीन बरें हें हाडला पळय म्हाका एकूच सोचणीक काय जाय हांव म्हणटा जेन्ना हांव टायम स्पेंड करता देवाक सोजमूक देव बापाक सोजमोवपाक आनी तेजे उतर सोजमोवपाक जाल्यार तो मोग म्हाजे उतर मारता न्हू की म्हाजो देव म्हाका मोग करता. आनी
तुका जर गोम डावट भिरांतीचो आसलो तो मोग आहलो सोजलो भिरांतीचो आहलो आदी म्हणल्यार देव तुका पनीश करतलो माय म्हाजी Yeah, yeah. तुजे जिवेक आं. पळय खास लायतलो म्हणटाले पूण आतां जेन्ना म्हाका देवाची जाणवाय येवना म्हाका खबर येयला म्हाजो देव तसलो म्हाजो देव तसलो देव न्हू म्हाका तांकां आयकोंक जाय न्हू तूं कितें म्हणटाय पळय कोणाकूय फायदो पडोंक जाता यू डोंट नो हर क्वेश्चन कॅन हेल्प एनी सो मेनी पीपल वी डोंट नो God doesn't destroy you, it is we are destroyed. No, that is not her point. That is not her point. She wants to say something else. No, you. No, we'll come to. Sit. Spirit of God knows what is right. No. Got it. Her point is something else. She's telling, but आमी थोड्यांक समजूंक जावंक ना. Her point is, yeah. Tell me. Yeah. We'll clear. हांगा कळतलें आता क्लियर कळतलें. काय हांव सांगता सिस्टरी आनी ब्रादराचे डिस्कशनार आमी जेन्ना धाकटी आसली तेन्ना म्हाजी माय म्हाका म्हणटाली फोटो आल्यो कितें तेका देव तुका हांस लायतलो कितें ड्रॉमा करतले हें करतले ती विनोद जाता देव पनिशमेंट दिता देव मिस्टेक केल्यार हांस दिता ही विनोद जाली ते विनोदी खातीर हांव पडलोलें कित्याक म्हाका तेतून उलय जातालो की देव हांस लायतलो देव हें करतलो पूण आतां जेन्ना देवाचें मुखार समजोवपाक लागता देवाचो मोग समजोवपाक लागता जिवितान पळयना मिस्टेकी जाता पडपाक लागल्या हांवें ना की पडना बॉक्सांनी हांव एका पक्षिले लोकांक म्हजे वापी पक्षिना पूण तरी हांव देवाचो खूब ग्रेस पळयता म्हज्या जिवितान कित्याक म्हाका ती विनंत ना म्हाका खबर ना हांव पडल्यारूय हांव मिस्टेक केल्यारूय म्हाका म्हजो देव हांस लागचो ना कित्याक हांव देवाक समजोवपाक लागल्या देव म्हाजो कितें चिंता आय एम द चायल्ड ऑफ द मोस्ट हाय गॉड आय एम द सॉल्ट ऑफ द अर्थ हें म्हाका तेन्ना देव शिकोवपाक लागला आनी देव म्हणटा तूं कशी तूं जाल्यार हांव म्हाज्या चेडवाक पानीश करतलें डिस्ट्रॉय करतलें ना हांव हें सदांच तेंच चिंता तर बरयना आसतलें पूण जेन्ना हांव म्हाज्या देवाक समजोवपाक स्टार्ट करता जाल्यार ती दिनाक वयता आनी देवाचो मोग ते म्हाज्या जिवितांत देवाच्या मोगान जागो घेता आतां हांव भिनांतूच कांय करना की म्हाका देव पानीश करतलो वो हें करतलो हांव सॉरी म्हणटा मिस्टेक जाल्यार सॉरी म्हणटा पूण भिनांतीन ना आनी फुडें वयता. Correct. That is what it is. And केन्नाय पासून पळय especially when whatever information you might कितें information तुका आसुनी पण when it comes a platform of when it comes a platform to preach, I cannot give fear. I cannot show the nature of God is to kill. I cannot. म्हाका ते शिकोवंक मेळना की देवाचो स्वभाव मारपाचो. Yeah, somebody might be preaching. I have no issue. पण म्हाका जेन्ना म्हाका जो बायबल म्हाका गमला देवान म्हाका कृपा दिला भिरांत दिवंक ना म्हाका भिरांतीन कन्वर्ट करूंक तो सोदिना पण रिजल्ट दाखयता कितें तूं जो देवाच्या उतरा प्रमाणे नाय I can also destroy you. People can destroy your body, but I can destroy your body and the soul also. So whom do you fear? Fear म्हणजे कितें मोग मोग. सो पण प्रिचींग करता आसतना हांव जो देवाक देव कसलो हा मारतलो म्हजो हांव देवाचे भितर येतलो केन्नाय वचना. भिरांत तुका हाडिना कृपा तुका हाडटा. कृपा म्हणजे कितें तुका फावो ना या तुका फावो ना तुजें जिवीत. आतां जशें म्हाका फावो नासलें हांव इतलो पातकी जावन पासून देवान कितें केलें इतलें बक्षिलें की म्हाजे खातीर इतलो म्हाका जेन्ना गमलें म्हाजे खातीर जीव दिलो आनी हांव एक्चुली हेजो कल्परीत आनी ताणें म्हाजें सगळें फारीकपण केलें जाल्यार म्हाजें कितें जालें देव म्हाका मारतलो म्हणून हांव क्रिस्ताक आपणावंक ना देवान म्हाजे खातीर मेलो म्हणून हांव क्रिस्ताक आपणायलो. सो दीस इज अ ग्रेस. सो प्रिचींग ऑलवेज फ्रॉम माय सायड यू विल सी दॅट एवरीबडी रिसीव्स ग्रेस नॉट थ्रेटन. This is threatening. This scripture is threatening. It is good to whom the one who is repeatedly doing the same knowing. By knowing they can do the same thing. हय आयज कितें आहा तांकांय म्हणजे खबर मेळटा बाबा तुका सांगला तूं सांगू नाका मागीर कितें जेन्ना बॉडी जेन्ना तुका डिस्ट्रॉय सी एनीथींग येत न्हय जायते वाटेन स्क्रिप्चरान नेचराचो एग्जाम्पल घेवन पासून सांगला आंजिराचें झाड म्हणजे तें आमकांच रिलेटेड करता. आमी क्रिस्तांवां म्हणटा पण क्रिस्तांवाक कहें जियेना
त्या मनशाचे कितें रिजल्ट तें हें. पूण तें घेवन जर आमकां तें शिकयलें जाल्यार आमी भावार्थ आमचे कडेन वाडचो ना. कित्याक भिरांत भावार्थ वाडयना. Today I'm sitting here because of His grace. ग्रेस. सो I'm worthy to sit here. या नो ग्रेस इज ऑल सगळें कवर जाता हितून. तुजी स्ट्रेंथ, नॉलेज ऑफ गॉड एंड अंडरस्टँडींग. जे कोणाक अंडरस्टँडिंगाक पावतले, जे कोण आयकता गेले सुशागाद आहा, अंडरस्टँडींग अजून ना, जाणा देवाच्या उतराक पावर आसा म्हणून, बट नॉट अंडरस्टँडींग. अंडरस्टँडींग म्हणजे कितें, तुजी लायफ सॅक्रिफायस करपाक तूं फाटीं रावचो ना. टू लर्न द वर्ड ऑफ गॉड. पळयत वतम्याचे क्लास घेवपाक, क्लासीन बसपाक तुका वाज येवचो ना आनी तुका बेजार जावचो ना. ते संवसाराक आपल्या घोवाक, आपल्या बायले, आपल्या भुरग्याक सायडीक उडयतलो, पण देवाचें उतर शिकोवंक पयलीं येतलो. कित्याक ते सगळे आसत आनी देव ना कांय फायदो ना. पण देव हा ते सगळे तुज्या बरोबर एड आसा. प्रेज गॉड. जायत्या टायमार हांगा येता म्हटल्यार कोण ना कोण सोयरी येता दारार आनी जायते फावटी डिफिकल्ट जाता तांकां सांगपाक. पण तूं कोणाक एंटरटेन म्हणटा म्हणजे त्या टायमार मुद्दमूच आमचो एक टेस्ट तो जाता. तूं तांकां तुजी सोयरी दायरा म्हणून तांकां टेस्ट तांकां वेलकम करताय, ओ तूं देवाच्या उतराक शिकपाक, ओ देवाच्या उतराक टायम दिवपाक वयताय. चॉयस योर्स. तांकां सांगूं येता, सॉरी आं बाय, ओ बाबा हांव मातशें रिट्रिटाक वयता, हांव देवाचें उतर. जर तूं सांगताय तांकां, तुका दिसता तांकां राग येता, राग येवनी, फरक पडना. कित्याक तुवें ताका वेचून काडलें जेका तुवें कमिटेड केल्लें जाल्लें. जाल्यार ह्या पासून रागा जाल्ली ती मनशा पासून तुज्या फाल्यां आनी गोड जातली. फाल्यां तुमकां तांकां एंटरटेनमेंट करून तूं बसलें आनी देवाक मागीर पळोवया, देंपारा पळोवया, सांजे पळोवया म्हणून जाल्यार तूं हांकां केल्या पळय एंटरटेनमेंट, ती तुजी फाल्यां व्हडली दुस्मानां जातली. सो यू हॅव टू अंडरस्टँड एवरी स्टेप वॉट इज एक्चुअली ग्रेस. आमी ग्रेसाचें प्रिचिंगूय आनी हे भिरांची प्रिचिंग मिन्स देर इज नो डेव्हलपमेंट, नो फ्रुट्स जावचेंय ना. कित्याक दोनी चलना बरोबर. प्रेज गॉड. बिकॉज गॉड हॅज नॉट इवन देवान कितें म्हटलां, आतां तुका मारता म्हणल्यार कितें येतलें सांग, भावार येतलें भिरांत येतलें? भिरांत डेफिनेटली. इफ आय प्रीच गॉड इज अ किलर, गॉड असो मारता तसो मारता, तूं जर आयकनाय, तुजेर हें करिनाय, देव मारतलो. आतां हांव जर तुका मारतलो म्हणलें जाल्यार हांव प्रीच करीत, तुजे कडेन भावार्थ येतलें? सो वॉट आय हॅव डन, आय हॅव डिस्ट्रॉयड युअर लायफ. God has not given the spirit of fear. डेफिनेटली. आतां गमता की ना. सो सेपरेटली कोणाक हे नाका म्हणून. सो वॉट एवर प्रिचिंग वीच कॅन ब्रिंग फियर, इट्स नॉट फ्रॉम गॉड. So the only thing is to understand preaching is to of grace, because God is good news. The word is good news. Good news is not that God will same time give you that I can kill you. God has said what would be the consequences of not repeatedly telling and not obeying. This sentence is very This is what you want to know. You want to ताका सांगूंक गमोंक ना कितें जायत, पण फॉर हर टू से इज दॅट आफ्टर रिपीटेडली म्हणजे कंटिन्यू शिकोवन बसून तूं जर त्याच मूर्खपणान करताय काम जाल्यार आय कॅन डिस्ट्रॉय. डोंट ब्लेम मी देन. आय कॅन डिस्ट्रॉय यू, बट आय विल टेल यू इन दिस वर्ल्ड ही विल नॉट डिस्ट्रॉय. Because the grace is there, no? His grace is there, so He goes on forgiving us, you know. Humble ourselves. That also is there, no? Even though this statement is made, no, this statement तुका मारतलो, but yeah, as a consequences you can know, but you cannot preach this. No. Yes, because God does not want that out of fear out of fear people should believe. You want Jesus to believe, but not out of fear, but out of faith. out of love. Out of love. Love. So faith ना तुझे कडे जाल्यार तुका कांय जावचें ना. And preaching fear will not build faith. भावार्थ आहा जाल्यार देवा कडेन कनेक्ट. भावार्थ आहा जाल्यार देवाचें बिलीव करता. फियर आहा जाल्यार तूं कितलेंय तूं प्रिचिंग कर, द पर्सन विल नॉट बिलीव. ही विल शो आय बिलीव, बट हिज वर्क्स विल बी रॉंग ओनली. प्रेज गॉड. समजता कितें तें? दॅट्स वाय Galatians 3, I like this. Galatians chapter 5:16 is that, no? 5:16. Walk in the spirit and you will not fulfill the lust of the flesh. पळय, वॉक इन द स्पिरीट हांगा भिरांत दाखयना. हांगा एक्झॅक्टली कितें दाखयता, कशें चलपाक जाय. ओतम्यान चला म्हणटा आनी कुडीच्यो सगळे वायट करूंक पावचो ना.
आतां म्हाका एक्चुली जायते हेंय सोजमतात आमी हें सोजमतात कितें हांव वायट करचो ना, हांव बरे मार्गार चलतलो, हांव देवाचे उतर बिलीव करून चलतलो, हांव हें करतलो, हांव तें करतलो, केन्ना करूं पावचो ना. सो वॉक इन द स्पिरीट म्हणजे कितें? देवाच्या उतरा प्रमाणे चल. तू लास्ट रॉंग आतां पळय जुदस तो रॉंग केला रायट केला तें पडलेलें ना, तुजे कडेन रॉंग जाला, तुका सारकें तुका जिवेशीर मारूंक दिसता, तुका सुसायड करूंक दिसता, तुका हें तू करपाची गरज ना, बिकॉज गॉड हॅज फॉरगिवन यू. जुदसाक आपणाकूच वॉट वॉज हिज मिस्टेक? गॉड डिड नॉट किल हिम. Even though he can hear the voice of the Satan, of the stranger, we can also hear the voice of the stranger. We can also hear the voice of the stranger. He also heard the voice of the stranger and his act was bad, okay, no problem. But still, Jesus is forgiving. He is not a killer. He is a forgiving God. He is a loving God. So he could not himself, जायती जाणां आयज सुसायड करता, हें करता, because they the act तेंच्यांनी कितें वायट केलां पळय, लोकां फुडल्यान फेस करूंक जायना म्हणून they suicide. बिकॉज ऑफ देर रॉंग एक्ट. इवन आतां थोड्या भुरग्यांक पळय टॉर्चर कर की स्कॉलान तूं सारकें मार्क्स हाडूं ना, तुका हें आनी ते भुरगे घरा येवचे वयले सुसायड करता भिरांतीन. बिकॉज फाल्यां पेरंट्साक खंय फेस करतले, हांव हाडटा म्हूण सांगलें पूण ना हाडूंक ना. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. इतले स्लो. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो भिरांतीन देव भिरांत म्हणजे कितें? गुड न्यूज न्हय. भिरांत म्हटल्यार देंवसाराकूच तेच जाय की तुजो देव असो मारपी आनी तसो मारपी. सो वेन इट कम्स टू अ प्रिचींग वी शूड ओनली स्पीक अबाउट द स्पिरीट अँड हीज गॉड्स गुडनस. जितले गुडनस आमी उलयता, जितले गुडनस आमी आयकता, दीस गुडनस कन्वर्ट्स अस, दीस गुडनस चेंजेस, दीस गुडनस मेक्स अस क्रिश्चन. Like sister said, I love the scripture 3:16. This goodness changes you. सो ती भिरांत आनी गुडनस दोनी बरोबर वचना. एक तर म्हणटा देवाचे स्वभाव तुका मारपाचो आहा जाल्यार तुजे भितर भावार्थ ना. बट कॉन्सिक्वन्स इज वॉट? इफ यू डू नॉट आतां बॉक्सोने दिवन तुका दिल्या ग्रेस आहा, अजुनूय आहा, अजुनूय चुकला आहा, चुकलाय तूं, तोरी आसतना आतां तुका ग्रेस अवेलेबल आसा. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So that is what. So हांगासर हे कितें मिसअंडरस्टँड जावं नाका की देव तुका मारतलो म्हणून देवा भितर सरतलो म्हणून अहें ना तें. गॉड इज नॉट. देव तुका भिरांतीन देवाच्या राज्यान हाडूंक शकना आनी हाडचोय ना, आनी दॅट इज नॉट हिज नेचर. देव तुका राज्य दिला. कशें दिला? मोग दिवन. येस और नो? देवान तुजो इतलो मोग केला की आपल्या एकल्याच पुताक पासून ताणें बोगसूंक ना. आपल्या पुताक रॉंग नासतना पासून तेका बोगसूंक ना, तेका कुर्सार व्हेलें आनी आमकां बोगशिलें. आमकां बोगशिलें. सो बोगशिल्ल्या मनशाक भिरांत ना, भावार्थ येवपाक जाय. आनी बरी खबर म्हणजे कितें काम करता? भावार्थ हाडपाचें काम करता, देवाची वळख दिवपाक काम करता. सो दीस इज वॉट द प्रिचींग सपोज टू बी, नॉट द फियर. नॉट द फियर. कित्याक फियर भिरांतीन तुका भावार्थ येवचो ना. भिरांत येतली पण भिरांतीन देवा कडेन पावचो ना, हे प्रॉब्लम आहा. सो इन द बायबल जेजून कोणाकूय केला पळय, कोणाक थ्रेटन करूं ना. इवन पोचलेपणां सापडलेली बायले, बायगो तुका ते कांय म्हणूंक ना, हांवूय कांय म्हणिना, चल तूं आनी पातो करूं नाका. पातो केलें जाल्यार हांव मारतलो म्हणून तेका भिरांत दिवंक ना. सो ही शेअर्ड अ गुड न्यूज. तशेंच आतां फॉर एग्जाम्पल आनी एक बायल, सामरियन बायलेचें. सामरियन बायल जेजू नोकळो आसलो, कितले घोवा वांगडा ती आसली? जेजू जाणा आसलो, नोकळो आसलो? जाणा जाल्यार तेका म्हणूंक जाय न्हू, एक घो बरें आहा, दोन बरें आहा, तीन बरें आहा, स घो करता, आत्तां मारता तुका हांव. एक बरें आहा, दोन बरें आहा, तीन, चार बरें आहा, 500 तुवें 100 आनी 100 इतर बरें आहा ते बरें. आतां धरला तोय तुजो घो न्हू. बॉयफ्रेंड जाय? सांगा म्हाका. So God is so much loving that what mistake you have done, still His forgiveness is always greater. His mercies are more greatest than what your mistakes are. Are we ready to accept His? जाय तो लोक आयज पळय एक दीस आयकता, दोन जाणा, पण कितें जाता जाणां, सम पीपल आर फायंडींग इट डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड.
ताका जो रायट लेबरर मेवलो, रायट शिकवण भितर गेली जाल्यार शुअर तो सन्मतलो. शुअर, बिकॉज द लव कॅन कन्वर्ट, नॉट द हेट्रेड. हेट जाल्यार तुजे घरान केन्नाच वयचें ना. तुका हेट करता ते घरान केन्ना वयतले? वयचेच ना. लव तुका मोग दिता ते घरान परते परते वचोंक दिसता. दिस इज वॉट द नेचर ऑफ गॉड इज. तुका जर मोग देवान दाखयला, डेफिनेटली देवान वायट आसतना तुका मोग केला. जर गमत म्हाका जेन्ना गमले, हांव इतलो वायट आसतना देवान म्हाजो इतलो मोग केलो, आय वॉज फ्लॅट. नॉकड आउट, सारको नॉकआउट जालो हांव. पयलें म्हटलें दिसतालें म्हाका कितें, हांव बरो आहा, वायट ना. पयलें म्हटलें हांव वायट ना म्हणपाकूच जायना, हांव रायट. आमी सगळीं आयजूय पयलीं सोयी आमकां संवसार कितें येता, हांव सारको, सगळे वायट. हम सही है, बाकी सब गलत है. 10 सामने रहने दो, वो सब 10 गलत है, लेकिन मैं सही हूँ. मेरा उंगली हमेशा दूसरों को जाता है, मेरे लिए कभी नहीं उठता है. ये स्वभाव किसका है? हाँ, आपलो स्वभाव तो. आपलो स्वभाव कितें आहा, बाकीचे सगळीं वायट आनी तूं रायट. म्हणून आम्ही एक मोडणी बसून केला, एक बोट तू आपल्याक दाखवय, एक दुसऱ्याक दाखवय जाल्यार बाकीचे तुका दाखयता म्हणटात. मोडणी बसून आमच्यांनी केल्या. एक उंगली दूसरों को दिखाया तो बाकी का तुमको दिखाया था. सो संवसार खंय ना खंय मेरीगोल्ड धांवत आहा, खंय ना खंय अंडरस्टँडिंग. पण ते कितें आहा, हे सारके ठिकाणार पावना, ते कन्फर्म जायना आमचे दोगले. पण आमचे कडेन सगळे मिक्स भाजी जाल्ले आहा. एक तोडेर पावूंक ना, एक एंकर लावूंक ना आमच्या लायफान. म्हणून आमचे एंकर ना म्हणून कितें जाता, जे बोटीक एंकर ना ती बोट दर्यान सोडली की जाता, ती बोट आसतली. जी बोट दर्यामध्ये एंकर ना ती बोटीक सोडली की जाता, काबार तुका चुरो एक तेजे हे मेवचे ना. So if we are like that boat, without word, without sure word, आमकां सोडले आमचो एक पार्ट्स मेवचो ना. आमी आतां कशी मनशां त्या बोटी भाशेन जे दोरयेन आसा पण तेका एंकर ना. आनी तुजे लायफान जर देवाचें उतर एक एंकर कशें काम करता तें उतर जर ना, तूं अशी बोट खंय आपड धप्पड करून एक तुजे पीस स्मॉल पीस पासून मेवचें ना. प्रेज गॉड. म्हणून कंटिन्युअसली आमकां ह्या दिल्ल्या जिवितान खंयची उतरां वापरूंक जाय, खंयची उतरां खंयच्या टायमार लावपाक जाय, हे आमकां ग्रीप मेवता, हे आमकां एंकर घालता, आमकां राखता. वादळ मोड येयले आमकां हांगा थिंगा उडोवंक सोदता, पण आमी थंयच उरता, कांयच जायना. प्रेज गॉड, हालेलुया. सो म्हणून आमकां देवा कडल्यान जी सप्लाय येता, ते सप्लायेक पयलो येवकार दिवपाक जाय. ते सप्लाय पयले आमकां जाय. कुडीची सप्लाय पळय आमी थोडी जाणां जायतीं जाणां आमी आहा देवाचो कनेक्शन नासतना संवसारी सप्लाय येतलेच. कित्याक ह्या देवान दिल्या, तूं क्रिस्तांव जावं वो ना जावं, तुका ह्या देवान दिल्या, जे कितें दिल्या तुका तें मेवतलेच. पूण ताजे फाटल्यान धांव म्हणून सांगूना. तुजो टार्गेट संवसाराच्यो गरज्यो न्हय, तुजो टार्गेट देवाच्या आत्म्याच्या गिरेस्तकायेची गरज आसा, देवाच्या आत्म्याच्या बेसांवाची गरज आसा. कित्याक हे सगळें मेळोन सेंट फ्रांसीस झेवियर, पळय म्हाका तेच उगडास येता. सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें उणें आसलें, पयशे भाडकार, व्हडलो पयशेकार तो. एक दीस कोण तरी मेवलो जे ताका सांगता, अरे at the cost of all this, if you lose your own soul, तुजो स्वताचो एक सगळें आसा तुजो प्राण मेलो, कितें चिकेलें तुवें? One scripture changed his thinking, setting, not the fear. आनी तेका आमी लायव आमच्या दोळ्यांनी पळयता. हे म्हणू नाका हांवें जेजून पळोवंक ना, हांवें सायबीण माई पळोवंक ना, हांवें तेका पळोवंक, बरें, पण हेका पळयता की ना, जी ताजी कूड येवन कुसोना, जमनीन पुरलेली ती कूड, कांय जावना. प्रेज गॉड. नाल्यार 2 दिसां भितर ती कुडीक किडे आहा पळय जमनी भितर काबार करून दिता. तूं इवन ते कासवांत कितें घालून तितून पासून किडे आसता, ते पासून तुका काबार करतले आसले. सो ही इज अ लायव एग्जाम्पल टू अस. What he had given up the worldly treasure and took the godly treasure, spiritual blessings he घेतले पळय, आयज देवान दोळ्या फुडल्यान दाखयता, this is what can be possible. Praise God.
आयज आमचे दोळे फुडल्यान दवरला माय वर्क्स. लुक, ही चोज दिस, आय कॅन डू दिस, आय कॅन प्रिझर्व हिम इवन इफ हिज स्पिरिट इज गॉन आउट. हिज बॉडी कॅनॉट बी कन्झ्युम्ड, हिज बॉडी कॅनॉट बी डिस्ट्रॉयड. आणि त्या भायर एक देव मंदिरान, एक चर्चीन ताजी कूड, एक मनशाची कूड धरप म्हळ्यार फकाणां. सगळे संवसाराच्या कुडी मध्ये एक कुडी तूं दवरताय, कितें स्पेशल? प्रेज गॉड. सो दिस इज वॉट वी हॅव टू अंडरस्टँड. आमकां हेंच समजपाक जाय. ताजे लायफान उतर चूज केले, ही प्रिजर्वड हिमसेल्फ. गॉड प्रिजर्वड हिम, इवन हीज बॉडी. किड्याक पासून अधिकार जावंक ना खावपाक. इवन हेका डॅनियलाक खंय उडयलो? शिवाच्या तोंडान उडयलो. आतां कोणाक खात्री आहा तो जितो येतलो मरतलो म्हणून? तो म्हणून जितो येतलो कोणाक खात्री आसले? शिवाच्या तोंडान पडलेले की आतां हाँ, शेर का मुंह में गिरा तो क्या होता है? आएगा, बच के आएगा, है चांस बचने का. और उसके पास कोई हथियार नहीं, कुछ नहीं. उधर भूखे शेर, कई महीनों का भूखे शेर, भूखे शेर के अंदर आदमी को, डेनियल आदमी को फेंक दिया. अभी क्या करना चाहिए? उसका हड्डी भी नहीं मिलेगा ना. हेलो. आणि तेका पळयता मागीर राजा काडटले आसा तसो आहा. ते भुकेल्ले शिव तेका बोट नाकशे पासून लावंक पावना. जस्ट इमॅजिन. प्रेज गॉड. ते एक जाले, हे एक जाले. आता सेट्रेक, मेशक आनी अबेदनेगो हेंका उज्यान घातले. उज्याचो तो हे एक पासून तेका वास पासून येवंक ना, केसाचे केस पासून जोडूंक ना. उज्यान हॉट फर्नस आणि दाखवून दिता जे कितें पयसान तेका घातले पळय, ते बाउन्सर कोण आसले पळय सिक्युरिटी, ते पयसान ते कॉर्पोरान ते मेले थंय. म्हणले हे भितर येवन सुशेगाद भाडकार खंय भायर येता. सो नायदर अर्थ, नायदर फायर, नायदर एनीथिंग कॅन डिस्ट्रॉय यू वेन युअर ट्रस्ट इज इन जीसस. सो कितले एग्जाम्पल्स आसा देवान दाखोवन दिल्या. हेच न्हू, फुडल्या जिवीत हांव सासवीक जिवीत पासून तुका दवरतलो इतली गॅरंटी आहा. आनी देवाक नाका आमी कोण तरी मेलेली म्हणजे कितें, आमचो सोल मरना, आमची मेमरी एक्टीव आसता. आमचे सगळे ब्रेन आतां आहा पळय ते सगळे ब्रेन आसा. पूण एकूच कितें, तूं त्या जाग्यार आसता तो देव ना. देव ना त्या जाग्याचेर खंय कितें जाता तेका तिफेन म्हणटा. आयज पळय खंयच्या जिवितान देव ना, ताजें जिवीत सारकें इफेर नाला, नर्क. What the hell is this life? थोडी जाणां म्हणटात हेल जाल्यार हेल. तेका आनी डिस्टर्ब कितें करतलो? मेल्ल्याक देव आनी कितें मारतलो? मेल्लो आहा ऑलरेडी. आनी आमी जल्माकूच मेल्ली खंय, मेल्ली जल्माक गेल्या. आतां जेजू उर्वेन आमी जिवी जाता. जेजू उर्वेन आमकां आतां मानून म्हणजे जिवी जाता. एके वाटी एका बोक्षिना तेका बोक्षिना आनी आमकांय बोगसोणें मागीर मेळना. आनी बोगसोणें नासतना जेजू कडेन वचूंकूच जायना. Without unforgiving heart, you cannot reach to Jesus. If you say, I believe in Jesus, okay? आणि एके वाटेन तुका एका बोक्सून you have never believed Jesus. You are a fake. एके वाटेन तू म्हणटा आपण जेजू, I love you. दिम्यो घालून रोडप, दिम्यो घालून हे कर, Jesus, सगळें चेंज. पण when somebody comes to forgive, don't. There you first of all ते बोक्सोणें ना दिवंक ना. तू जेजू कडेन येवन जेजू कितलो तू क्रिस्तांव म्हण दाखय, कांय फायदो ना. कांय फायदो ना. सो तू एका बोक्सूंक ना आनी तुका जेजू आत्मो दितलो, फॉरगेट इट. यू गॉट देवान जेजून आत्मो मेळलो, तुवें कन्फेस केले, ओके. पूण जेन्ना केन्नाय तुका समज कोणी कितें प्रश्न येयलो आनी ताका तुका बोक्षिताय, कित्याक बोक्षिताय? बिकॉज गॉड हॅज गिवन हीज स्पिरीट टू फॉरगिव. बाय फेथ यू कॅन फॉरगिव. प्रेज गॉड. आनी देवा फुडल्यान वयता, जेजू फुडल्यान वयता आनी ताका कन्फेस, जेजू तूं म्हाजो सोबीत धोनी. हय बरें आहा, चल तुज्या भावाक आनी भयणी फुडल्यान पयलें बोक्सोणें दिवन यो. हांव यो मागीर, हांव तुका दिता. हांव रावला, दिवपाकूच तर रावला, रेशन वांटपाकूच तर दवरला. हांव तुका रेशन दिता, पयलें तें काम करून यो. प्रेज गॉड. सो आमी पयलोच तुका पळयतोच न्हय जाय बोक्सोणें. पळय बोक्सोणें आसा जाल्यार पळयतोच म्हणून. तूं दुसऱ्याक बोक्षी नासल्यार पळयतोच न्हय, दिसांनी कशें मेळटलो? So when it comes to forgiveness, when you are unforgiveness, you have no spirit. So you are already a dead person. What dead person will? He is already a dead person. मेल्ल्या कितें मारतलो?
आता तुझ्या अगेन्स्ट कोण येता म्हणतो आनी तुवें तेजे वांगडा एक जालें म्हणजे अरे तो ऑलरेडी मेल्लो हा म्हणून तुजेर इला बोगलान घालून आनी तेका परतो मेल्ल्याक तूं कितें मारतलो ऑलरेडी तो मेल्लो हा फू केलो वयतलो तो आनी तूं तेज्या हितून ताळ्ळें तूं हितून पडोन तूंच पिड्यार जालाय forget it. Just ignore. Just show your love. Just pray for that person. तो गोडेक तिका सुटका जाय म्हणून तुज्या येयला आड येवपाक म्हणून तुजी आड न्हय तुजो आशिर्वाद तुजे प्रेयर तेका जाय म्हणून गोडेक येयला जाय आमी कितें करता तो म्हाज्या आंगार येयलो तो मेलो हो करता आमी तेकाय उडयता आनी फोंडान आमी फोंडान पडटा शेवटल्यान आमी फोंडान कित्याक लॅक ऑफ नॉलेज तुजे कडेन आत्मो हा म्हणटाय आय लव यू जीसस म्हणटाय जीसस हॅज कम इन दीस फॉर्म in him at the moment he is possessed कितें करतलो if you have Jesus in him what is that you have the spirit of the Lord is upon you you have God has anointed you and what to give the good news एका गुड न्यूज दिनाल्या कोणाक दितलो okay good news आयको ना he said you have the power to set free the captives जो कोण बांदपासान आसा तेका सुटका दिवपाक तुजे कडेन ती पदवी आसा की ना तेर आर्ग्युमेंट करूंक तेजे झगडोंक आमकां सांगला प्रेज गॉड सो हेंच शिकपाक हेंच सजमणी घेवपाक हेंच एंकर कशें घालपाक सारकें ग्रीप को धरपाक हें आमकां कंटिन्यूस आमी आयकता तोरी आसतना आयज कशें आमी चुकता आमीच जाणा येस नो सो हें चुकूंक नाका म्हणून आमी कंटिन्यूस मनान घालपाक जाणा देव सर कोसोन तुका चोरतलो ताजे ड्युटी देर इज एन ऑपोजिशन ही इज कंटिन्यूस एट वर्क तो कंटिन्यूस तुजे फाटल्यान पडलेलो आहा मेल्ल्याक चोर वचना फर्स्ट लिस्टार तुजे आसता कोण क्रिस्तांव आहा पळय रँक वायज थंय दवरल्या एका कसो हेजे केन्ना टार्गेट करतलो तूं सद्या आतां क्रिस्तांव आसाय आनी मागीर केन्ना एका कसो जायते तूं आठरो ताळण्यो ट्राय करतलो एक वाटेन तूं स्ट्रॉंग आहाय दुसऱ्या वाटेन वयतलो तिसऱ्या वाटेन स्ट्रॉंग तिसऱ्या वाटेन वयतलो आनी थोडे दीस सोडटलो परतो येतलो सो हीज वेज इज वॉट टू स्टील किल एंड डिस्ट्रॉय प्रेज गॉड सगळे सजमता Hallelujah. So when it comes, when I understood, I know preaching is of good news. Preaching is of grace. As long as grace is preached, grace will give you what? Faith. Only grace can give you faith, not the fear. So amite see consequences. Dead person देव कितें मारतलो तेका मेल्लो आहा God only says by your birth you are born dead. सो मेल्ल्या मनशाक देव कितें मारतलो आतां जिती जाल्या मनशाक ओके तेका जिती केन्ना पवित्रत्व मेवला आनी पवित्रत्व घेवनूय आतां पवित्रत्व घेतल्या म्हणजे पवित्रत्वाक काम करपाक दिवंक जाय की ना